शिरोडा ते वास्को रुटाच्या कदमबाग सकाळी शिरोडा साखरभाळ तोरला ॲक्सिडंट झालो. ड्रायव्हर कंडक्टरा सहित 11 जाण इंजर्ड. वयताली बस शिरोडे जावन हांगा न्ही वास्को रामाला मडगांव सायड मडगांव स्पेशल ऑस्पिसियल पयरी एक गाडी हांगासर बालरथ हे जाल्ली दिसता न्ही कितें कंट्रोल केलो काय कशें कितें स्टेरिंग रॉड तुटली स्टेरिंग रॉड तुटलो लेवल आसता न्हू काय नासलें कितल्या वराचेर वयताली सकाळ 7:30 आनी वास्को कितल्या पावताली काय वास्को ते पयले पणजे मागीर वास्को. फार्मागुडी फ्लायओव्हरार क्रेन आणि कॉन्क्रीट मिक्सरामदी जाल्ल्या ॲक्सिडंटात क्रेन ड्रायव्हराक गंभीर दुखापत जाल्या. ताचेर जीएमसीत उपचार चालू आसात. मिक्सर आसा तो खाली करून येतालो आनी फुडल्यान ती क्रेन येताली. एक्चुली ती वन वे हो ब्रिज पूण ती क्रेन फुडें शार्प टर्न आसल्या कारणान तेजो कंट्रोल आयला आनी तेणी रॉंग सायडी हाडून एक्चुली कितें आसा हो रोड आसा तो पयलीं पासून डिस्प्युटो आसा. म्हणजे कशें हांगा खूब मेजर एक्सिडेंट जाल्या. कर्व जाला कर्वा लागून हेंच्यांनी मागीर स्पीड ब्रेकर घातला. त्या स्पीड ब्रेकरचेर सुद्दां गाडी वायब्रेट जाता. बारीक 2 व्हिलर सुद्दां आतां सुद्दां 2-4 गाडयो पळयला तुमी. परवरे फातोडेर टॅक्सीक ॲक्सिडंट जावन टॅक्सी ड्रायव्हर संतोष दोडामणी आगताक सोंपलो. पार्क केल्ल्या ट्रकार मोटार मोखली. पणजेच्यान ट्युरिस्टांक पावोवपाक तो बागा गेल्लो. परत येतना ॲक्सिडंट. आमी सद्या परवरे हांगासर आसा जंय गौरी पेट्रोल पंप जो भारत पेट्रोलियमाचो हांगासर पेट्रोल पंप आसा थंय. आनी हांगासर आयज सकाळी फातोडेचेर 3:15 हांगासर एक फेटल एक्सिडंट जाला. मेळ्ळा त्या म्हायती अनुसार जो टॅक्सी ड्रायव्हर संतोष दोडामणी जो टॅक्सी चलयतालो ताका हांगासर मरण आयला. म्हायती अशी मेळटा की तो खंय पणजेच्यान गेस्ट जे कस्टमर आशिल्ले तांकां घेवन तो बागा गेल्लो आनी थंयसर तो तांकां पावोन तो परत घरा वता आसतना खंय ताका एक्सिडंट जालो. हांगासर जर आमी पळयत जाल्यार हांगासरल्यान खंय तो एक कंटेनराक ताणें ओवरटेक केलें आनी ओवरटेक करतना खंय तेजो गाडये वयलो ताबो सुटलो आनी जो आमी हांगासर पळोवंक शकता हो जो हांगासर ट्रक आसा ह्या ट्रकाक खंय तेजी गाडी आदळ्ळी आनी ताका मरण आयलें. हांगासर आमकां जे विज्युअल्स मेळ्ळा ते विज्युअल्स सामके भिरांकूळ आसा. गाडयेक जर पळयत जाल्यार गाडयेचो सामको चक्काचूर जाला. आनी जशी आमी तुमकां म्हायती दिल्या की सकाळी फातोडेच्या 3:15 वरांचेर हो एक्सिडंट घडला आनी हांगासर जेन्ना हो एक्सिडंट जालो ताका हांगासर जागीच मरण आयलां अशी आमकां म्हायती मेळ्ळ्या. साखळे एक मोटार एक गूड कॅरियर आणि स्कूटरीचो ॲक्सिडंट. स्कूटरी वयले दोगूय जखमी. साखळे गोकुळवाडी हांगासर एक विचित्र अपघात जालो. त्या अपघाता भितर 3 गाडयो एकमेकाक आपडल्या गेल्या. मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार अशें घडटा की एक I-20 साखळेच्यान बिचोले वयताली आनी त्याचं नजर चुकलें आनी दोळो लागला दिसता आनी त्या दोळ्याक लागल्या उपरांत I-20 जी आसली ती फुडें एक महिंद्रा जितो मालवाहू गाडी येताली. त्या मालवाहू गाडयेक आपटोन त्यात मालवाहू गाडीच्या फाटल्यान एक टूल येता तिकाय आपटोन फुडें वचून दुर्गेक आपडल्या. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.